जावचें ना. ओके, फॉर्म्युला फॉर्म्युला बेस्ड कॅटेकिसीस आसता. ओके, आतां कितें म्हणटात ते इट शूड बी लायफ बेस्ड. इवन आमी ते कोर्स कोत्ता, कॅटेकिजमाचो कोर्स कोत्ता, जेन्ना आमी कॅटेकिजमाच्या कोर्साक वेता, द सेम थिंग इज थॉट फॉर अस. ओके, द फॉर्म्युला बेस्ड बुकाचेरूच सगळें आसा पळय तें आसा तशेंच न्हय, बट आमच्या जिविताक कितें लाभ जाता पळय ताचेर नदर चड मारतात ते आतां. ओके, द थर्ड पॉयंट. ओके, तो तिसरो टायर म्हणटा तो आमी. द थर्ड पॉयंट, पवित्र सभा कातोलीक. पवित्र सभा कातोलीक म्हणल्यार कितें? ह्या उतराक दोन समज आसात. कातोलीक म्हणल्यार पयले सुवातेर जेजूक जाय आसलें तशें आनी जेजून शिकयलां तशें. अंडरस्टँडींग द टू डिफरन्स. जेजूक जाय आसलें अशेंच, ताका लागून आमी कातोलीक. आनी जेजून शिकयलां तशें, जी शिकवण ह्या संवसारांत येवन आमकां दिल्या, आनी ही शिकवण आज पासून फुडें वेता पळय ती शिकवणेचेर दवरलेलें आसा. पवित्र सभा भावार्थाची स्वता पुरायपणीन स्वत मानता. सो पवित्र सभा कितें करता? लॉट ऑफ फॅक्ट्स, ओके, ट्रेडिशन्स आदली आसात, बरयलेली आसात. वी कॅन जस्ट थ्रो एवरीथींग आवट. आमी मॉडर्न जाता म्हणून सगळें भायर उडोवंक जायना, वस्तू आसूंक जाय. आनी हे पवित्र सोबेंत दवरलेल्यो आसा. आनी ज्यो वस्तू ना आमी तर दवरिनान, आमचे ट्रेडिशन्स, आमच्यो मातयेच्यो आदल्यो दवरिनान जाल्यार फायदो ना, जाल्यार आमकां कांयच कळचें ना. बिकॉज देर इज अ लिंक बिटवीन द बायबल ऑल्सो एंड द ट्रेडिशन्स. ओके, सो इवन आमी बायबलाचेर वाचत जाल्यार लॉट ऑफ ट्रेडिशन्स आहा दे, लॉट ऑफ कस्टम्स आहा दे. बाबा तो कित्याक बरयला, ते भाशेन बायबल कित्याक बरयला, तो वर्स कित्याक बरयला, तेजो बरोवपी कोण आसलो, खंयच्या सर्कमस्टॅन्सान बरयला, कित्याक बरयला, जेलीन आसलो तो, लोकां मदें आसलो तो, ह्यो सगल्यो वस्तू आमकां ट्रेडिशन्स कितें आहा पळय त्या काळायल्यो कळटा. ताका लागून आज पासून त्यो जिव्यो आसा. आपोस्लांनी तावन सुरू जाल्लें मुणयारी याज्ञीकपण तिणेन सांबाळून दवरलां. सो आपोस्लांनी कितें केल्लें आसा? आपोस्लांनी कितें केल्लें आसा? ह्यो सगल्यो ट्रेडिशन्स, ह्यो सगळीं टिचिंग्स जी आसा, शिकवण जी आसा, ही सगळी फुडें व्हेल्ली आसा. ओके, सो बिकॉज ऑफ देम आज पासून आमकां त्यो आमच्या हातींत मेळ्ळ्या. जायत्यो घोडेक वाटेर पिड्यार जाल्ले आसतल्यो, घोडेक जायते रिकॉर्ड्स आसले ते आमकां आयज मेळोंक ना हातीन, पूण ज्यो कितें मेळ्ळ्या, ज्यो सांबाळून दवरल्या, तांकां लागून आज पासून आमच्या हातांत पावल्या. आनी ताका लागून आमी कातोलीक म्हणूंक जाता. कातोलीक उतराचो दुसरो समज हो पवित्र सभा कातोलीक कित्याक? तिचे मिसांव थोड्यांकूच न्हय पूण आख्ख्या मनीसकुळाक, तिचे मिसांव आख्ख्या मनीसकुळाक वेंग मारूंक. द सेकंड पॉयंट, वाय वी आर कातोलीक, पवित्र सभा कातोलीक कित्याक? देर इज अ मिशन. And the mission is not only for us, those who are sitting here, or those who are baptized only, तांकांच मिसांव न्हू तें. हे मिसांव जावन आसा सगळ्यांक. That is why we are Catholics. Okay? पवित्र सभा कातोलीक, फिरगोस गवळीक सभा. ओके, CCC आमकां कितें सांगता? फिरगोस गवळीक सभा कोणाकूच भायराय नासतना सगल्यांक पावता, सगल्यांक आटापता. तेंच सांगलां तेंच. ओके, कोणाकूच भायराय ना. CCC कितें? कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च कितें सांगता? कोणाकूच ती भायराय ना, भायर दवरिना. बाबा तूं ते जातीचो, तूं त्या धर्माचो, तूं हांगासरलो न्हय. ओके, कोणाकूच भायराय ना, सगल्यांक एकठांय दवरता. चवथो टायर आमी म्हणटा पळय तेन्ना पवित्र सभा अपोस्तोलीक. ओके, पवित्र सभा अपोस्तोलीक म्हणजे कितें? पवित्र सभा अपोस्तोलीक म्हळ्यार कितें? अपोस्तोलीक म्हळ्यार ती अपोस्तलांच्या शिकवणेचेर आनी भावार्थाचेर बांदलेली आसा. जेजून पेद्रूक कितें म्हटलें? आपूण तूं खोडप आनी हांव ह्या खोडपाचेर पवित्र सभा बांदतलो. ओके, सो
ताचेर ती बांदलेली आसा. जे पेद्रू कितें शिकला ताणें एक्सपिरियन्स केला. ओके, शिकला म्हणजे जेजूक अनुभवला. ओके, आसा न्हू थंयसर. गॉड एक्सपिरियन्स ना जाल्यार आमी पवित्रायेन बरोंक जायना. कातोलीक ते आमची सभा पवित्र जावंक जायना. सो पेद्रू ओ आपोस कितें जाल्लें ते जेजून रिगलेले आसले. जेजू कितें करता तें सगळें तांकां खबर आसलें. तांकां तें एक्सपिरियन्स आसलें. ओके, अनुभव आसलो. ताकाच लागून देवाचें राज बांदूंक आमी येता. पोप फ्रांसीस हाचे वयर कितें म्हणटा, अपोस्टॉलीक हाचे वयर कितें म्हणटा, टुडे हावेवर वी हॅव टू रियलायज दॅट अ ट्रू इकॉलॉजिकल अप्रोच ऑलवेज बिकम्स अ सोशल अप्रोच. It must integrate questions of justice in debates of the environment, so as to hear both the cries of the earth and the cry of the poor. Laudate Si. Okay, पोप ताच्या बरोवप्यान बरयता पळय तातूंत आमकां हें मेळटा. तो फकत आमची सोकोलूच पळयना, इतलेंच पळयना. तो तुमची मान वयर काडात म्हणटा. पळयात दुसऱ्यो वस्तू ज्यो समाजान जाता, संवसारान जाता, त्योय वस्तू पळयात म्हणटा. आनी चड ताचो कितें कोणाक भायर आयल्या, जे कोण गरीब आसा पळय तांकां पावपाक इकॉलॉजी आमचें सैम काबार जाता ताचेर नदर मारात म्हणटात तो. ओके, ह्यो दोन वस्तूंचेर ताणें हो आख्खो दाखलो बरयलोलो आसा. ओके, आनी आमकां कशे तरेन दुसऱ्यां कडेन, ओके, जांकां भायर भायर ते मार्जिनलायज आसा तेंचे कडेन, गरिबां कडेन कशें आमी वागूंक जाय, ओ सैमान आमी कशें वागूंक जाय, हें सगळें त्या दाखल्यान ताणें बरयलेलें आसा. आमचो बिशप फिलीप नेरी गवळीक चिटीन तेंच सांगता. सरकारी मनशां सोवें आमी समाजीक बांदावळी सोवें संवाद करप हें पवित्र सोबेचें कार्य. अशें करून समाज नवसोडणेच्या वावरांत ती आपलो सहकार दिता आनी जेजू भाशेन समाजाची सेवा करता. सो सरकारी बिशप आमचो कितें म्हणटा, सरकारी जे वडील आसा तांचे कडेन आमी भासाभास करून बाबा सगल्यो वस्तू कश्यो जातल्यो, हो सैम आमचो कसो आमी राखूंक जाता हाचे वयर. नाजाल्यार लोक जायतो कश्टवता. जायते फावटी ते फकत आपले वोटींग टायमार येतात, पयशे दिता काबार, पूण ताचे फाटल्यान बाबा येतात, ते पळयतात, केन्नाय ना. सो हे सगळ्या वस्तूंचेर हे सगळ्यो वस्तू मनान धरून बिशपानूय आमच्या गवळीक चिटीन बरयलेलें आसा आनी लावदाते सी पोपानूय आमकां दिलोलें आसा. ओके, थोडक्यान आतां ह्यो 4 वस्तू, 4 पॉयंट्स नेचर्स ऑफ द चर्च आमी केल्ले आसा. सो थोडक्यान इन अ नटशेल आख्खें कितें म्हणटा तें पवित्र सोबेंत एकचार बांदूंक हाडूंक एक. द फर्स्ट पॉयंट आमी सगळीं एक. सो हें कोणाचें काम आतां, फिरगोस गवळीक सभा जावन आसा, मुख्य गवळीक जोमो जाचो वावर जावन आसा. सो आमचो ह्या 4 वस्तूंचेर आमची नदर आसूंक जाय. PPCचेर ह्या 4 मुद्द्यांचेर आमची नदर आसूंक जाय. पयली एक, पवित्र, कातोलीक आनी अपोस्टॉलीक. सो पवित्र सोबेंत एकचार बांदूंक हाडूंक आमी एकचार आसूंक जाय, एक आसूंक जाय. पवित्र सोबेन देवाचे पोरचेक देव अनुभवांत वाडूंक, देव अनुभवांत गॉड एक्सपिरियन्स आसल्यारूच आमी पवित्र जावंक जाता. मागीर कोणाकूच भायराय नासतना सगळ्या मनीसकुळाक वेंगूंक तेन्ना कातोलीक. when we get all of them as one family, that is the time we are Catholics. आनी लास्ट कितें, देवाचें राज फिरगोचेंत आनी समाजान बांदूंक हाडूंक. सो जें आपोस्लांनी आमकां दिलेलें, जें आपोस्लांनी तेन्ना देवाचें तें राज बांदताले, तेंच वावर, तेंच मिसांव आमच्या हातांत दिल्लें आसा, तें आमी फुडें व्हरूंक जाय. सो हे 4 पॉयंट हाचेर आसले. ओके, पॉयंट्स टू रिमेंबर. What is parish pastoral council is? The main body of the parish. The main body of the parish. The second, the pastoral body to ensure that parish reflects the mission of Jesus. जेजूचे मिसांव रिफ्लेक्ट जावना. जो वावर आमी करता पळय तो जेजून आमकां कितें शिकयलां त्या प्रमाणे, आमच्या मना प्रमाणे वा आमकां दुसरें सांगता पळय त्या प्रमाणे वचोंक ना.
बाबा एक फामील आसा त्या फामिलाक कसलो तरी अडचण आसा ती कशी हांव सुटावो करतलो. फिरगोजेच्या मना प्रमाणे जेजूच्या मना प्रमाणे कशें हांवें करूंक जाता, कशें हांव पावोंक जाता. आमच्या मना प्रमाणे न्हू, जायते फावटी आमचे सेल्फीश मोटिव्सूय आसता. दुसऱ्यांक हेल्प करपाक अरे आमचें ना. आमी जायते देखीक पळय आमी जायतेदां पळयता न्हू कोणाकूय दुसऱ्यांक गिफ्ट दिता. चडशे कोविडाच्या टायमांनी जायते कोण दिता जाल्यार कितें करताले, सेल्फी काडटाले, फोटो काडटाले. वाय टू शो बाबा आपूण कितें तरी कोत्ता. जायते जाण कोत्तात तशें, जायते जाण कोत्ता. तसले मोटीव तर आसा जाल्यार दॅट इज रॉंग. A representative body of the parish chosen from all the sections of the people of God. Okay? कसलेय जाण, थोडी जाणां घोडेक पॅरिश कावन्सिलान जाणार आसतली, बरी शिकलोली आसतली. थोडी घोडेक तितली नोको आसतली, घोडेक थोडी वाचूंक सारकें नोको, पूण वावर जो कोत्ता भायर दुसऱ्यांक पावता पळय तातूंत सारकी बरी आसतली ती. एकल्याचो आमी हें पळयलां. ओके, सगळो वावर एकल्याक दिल्लो आसा तो दुसरो आसतलो. आपल्या कुयेती प्रमाणे पोटेन्शियल आहा पळय त्या प्रमाणे तुमी तो वावर करतलो. पूण लास्टाक कितें जाता, हो सगळो वावर जो इंडिविज्युअल कोत्ता आमी, समुदायांनी कोत्ता आमी, वो आमच्या PPCन कोत्ता, एक्सकोन कोत्ता, पॅरिश लेवलाचेर कोत्ता, हो सगळो वावर एकूच जावन जेजूच्याच मिसावांक तो आमी फुडें व्हरता. देन द बॉडी दॅट फंक्शन्स अंडर द गायडन्स ऑफ द पॅरिश प्रिस्ट. पादविकार आसोंकूच जाय. पादविकार ना जाल्यार आमी बेश्टेच मुखार वचोंक जायना. पादविकार कितें सांगता त्यो वस्तू आमी पाळूंक जाय. सो ही इज द हेड. ओके, तो प्रेजिडंट कसो आसा. एज अ मॉडरेटर हांवें बेश्टेच म्हाका जाय तशें करूंक जायना. ओके, म्हाका ते हांव मॉडरेटर, ओके अशेंच करूंक जाय, तशेंच करूंक जाय, ग्रूप कोत्तलो हांव, ते पादिकाराचें आयकना. वी कांट डू दॅट. इवन एक्सको कांट जस्ट टेक डिसिजन्स वॉट वी वॉन्ट. नो. सो फाल्यां पासून तुमच्या समुदायांनी कितें ओके डिसिजन तुमी घेतला न्हू, पादिकाराक सांगलेलें बरें, ताच्या कानार घातलेलें बरें, फादर अशें आमी करूंक सोदता. आयकोंक जाय, कित्याक ही इज द हेड. A consultative body meant to facilitate the process of decision making. आमची आतां फाल्यां मिटींग आहा. ओके, PPC जनरल बॉडी मीट आहा म्हयन्याच्या म्हयन्या. ओके, फर्स्ट संडे आमची मिटिंगी जाता, सगळ्याक जाता, आख्या गोंयांक फर्स्ट संडे आमच्यो मिटिंगी जातात PPC. सो त्या दिसा तेज्या पयलीं कितें जाता, एक्सको आमी मेवतात. एक्सको डिसिजन घेता कितें कितें करूंक जाय. मागीर ह्यो सगल्यो वस्तू आमी डिसायड केल्ल्यो आसा त्यो आमी तुमच्या मुखार मांडटा. मागीर कलेक्टीव डिसिजन जाता. सो इट इज अ डिसिजन मेकींग बॉडी. ओके, देन द लास्ट वन, द बॉडी टू प्रोमोट कम्युनियन इन द पॅरिश. हो पॉयंट आमी पळयलोलो आसा. सो इफ देर इज नो हार्मनी, इफ देर इज नो कम्युनियन बिटवीन अस, जाल्यार तें चलचें ना, फुडें वयचें ना. येस ओ नो. आमचे इन्स्ट्रुमेंटूय आमी पळयला. गिटार तो डी ट्यून आसा, ट्यून ना, आयकोंक येतलें, कानार बरें दिसतलें ना. ते ट्यूनान तर आसत जाल्यार दॅट इज द टायम इट गिव्स मेलोडी आउट. येस ओ नो. दॅट कॉर्ड बरो आयकोंक येता तो, जाल्यार सारकें बुराफेस कशें कानाचेर. ओके, द सेम थिंग इफ वी आर नॉट इन कम्युनियन, इफ वी आर नॉट इन हार्मनी, जाल्यार तो वावर आमचो फलादीक जावचो ना. ओके, तुमच्या बुकार ओके पेज 14 उकडात. आमच्यो मिटिंगी जाता, खंयच्योय आमकां कितें आसता, एजेंडा आसता, वय वो ना बाबा, वो एजेंडा, आनी ह्या एजेंडाचेर, ह्या पॉयंटाचेर मुद्दे दिले ताचेर आमी उलयतली. ह्यो वस्तू आसात. सो देर आर 2 एजेंडाज, एजेंडा 1 एंड एजेंडा 2. सो द फर्स्ट वन बेश्टो पळयात, तुमच्या मुखार दवरात आनी पळयात, कित्याक तुमकां कंपॅरिजन करूंक जाता थंयसर. द फर्स्ट वन सेज वेलकम एंड प्रेयर. ओके, वेलकम करपाचें प्रेयर. मागीर रिडींग ऑफ द मिनट्स ऑफ द प्रिवियस मिटींग. द थर्ड पॉयंट, मॅटर्स अरायझींग फ्रॉम द मिनट. देन इंडिपेंडन्स डे सेलिब्रेशन. देन फीस्ट ऑफ आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल साक.
Novena and Feast of Nativity of Blessed Virgin Mary, contribution. Feast of Exaltation of the Cross, yearly contribution of the Parish Bulletin and AOP. First agenda. Now second agenda, Maria. Now second agenda ha poito, welcome and pray ha, faith formation of synodality, then reading of the minutes of the previous meeting, matters arising from the minutes, assessment of small Christian communities, steps on integrating the Catholic migrant community, Eucharist for the sick, elderly and differently abled in SSCs, forthcoming liturgical celebration, reporting of the activities of the units, association and movements and AOP. Kite difference is that? It's there in your hand. What is the difference? What is the difference? Okay. Poi agenda, sorry? Agenda 2 asa poi to faith formation ha thunchur. What is our priority? Okay. The first one ha poi te direct dilele ha. Welcome and prayer kottach ami. Reading of the minutes of previous meeting kottach. Okay. Matters arising kottach ami. Ani direct thunchur kide sogle festache ha. Independence Day festache. Feast of Our Lady, Novena and Feast, Feast of Exaltation, सगळे फेस्तांचे उलोवपाचे. सो इज आ मिटिंग्स आमी कितें घेता पळय ते फकत फेस्ताचे आनी कंट्रिब्युशनाचे उलोवपाचें आसा ना. एंड वॉट इज द यूज? एंड वॉट इज द यूज? नो यूज नो ऑफ दीस मिटिंग्स. तितलेंच उलयताले दॅट एनी वन कॅन डू. आतां पयशांचेच तर कंट्रिब्युशन देर इज फाब्रिका ऑल्सो. सो तेंच उलयता जाल्यार अरे इतले पयशे येवंक जाय, कंट्रिब्युशन करूंक जाय जाल्यार होय वो ना. बट हियर एजेंडा 2 हा पळय तितून फेथ फॉर्मेशन दिल्लें आसा. ओके. मागीर एसेसमेंट ऑफ स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज, एसएसीज कितें जाता पळय ताची बोर घेवपाची आसा. स्टेप ऑफ इंटिग्रेटिंग द कॅथलीक मायग्रंट्स कम्युनिटी, दीज आर आवर वर्क्स. अंडरस्टँडिंग ना. द फोकस शूड बी हियर. मागीर फोर्थ कमिंग लिटर्जिकल सेलिब्रेशन, मागीर रिपोर्टिंग ऑफ द एक्टिविटीज कितें केलां, मुवमेंट्स आसा आमचे, मागीर एसोसिएशन्स युनिट्स आसा थंयसर कितें केलां पळय ह्यो वस्तू जाय. सो देर इज टू डिफरंट सारकें. एक सारकें वयल्या वयर चालतें कशें. जायते फावटी आय हॅव सीन दीस हो म्हाजो लास्ट टर्म, बट आमच्योय केन्नाय दोनी भाशेच्यो जाल्ल्यो आसा. एजेंडा 1चे भाशेन जाल्लेलो आसा, एजेंडा 2. आनी जायते फावटी फादरीन आमकां टॉक दिल्ली आसा. जायते फावटी तो स्लायड्स रेडी करतालो आनी धाकटी टॉक दितालो लिडरशिपाचेर. ओके. एकदां तेणेन बरी टॉक दिलेली अबाउट द बर्ड्स, हाव दे गो टुगेदर, हाव दे फ्लॉक टुगेदर, हाव दे मूव अरावंड. लिडरशिपाचेर ते टॉक दिलेली. सो थोड्यो वस्तू ह्यो जायो आमकां केन्नाय जायो. वय हो ना. Sometimes you'll go for massage and all, no? Why? Just to relax. Or you'll go for holidays, why? To relax. So थोडे पावटी आमकां ह्यो वस्तू गरजेच्यो. थोडे पावटी जाल्यार तेंच जाता, सदांचें जाता. ओके. उबी रावुया, मागणें करुया, बसुया, मिनट्स तेंच जाता. बट वेन वी गेट दीस थिंग्स फॉर अस, इट हेल्प्स अस. आमकांच लागूनूय बाबा राख्या तुमचे समुदायाक हा पळय तांकांय लागून. सो इट हेल्प्स अस. तोच तो सॅम्पल ऑफ ते अजेंडा ते दिलेले आहले पळय ते. ओके. कंपॅरिजन करूंक लायला पळय ते. एजेंडा रिझेम्बल्स मोर ऑफ पास्टरल नेचर ऑफ PPC. आनी दुसरो बी नोट हा पळय तो एजेंडा 2 हा पळय तो जे आमी 4 पॉयंट्स केल्या. एक पवित्र, अपोस्तोलीक आनी कॅथोलीक, त्यो आमकां सगळ्यो वस्तू अजेंडा 2 दिसता. Okay, so whatever things are said here in agenda 2, like faith formation, Eucharistic thing, liturgical things, small Christian communities, okay, associations, movements, magir units, हे सगळे आमकां कितें शिकयता? What we have heard. एक पवित्र, apostolic आनी catholic. Okay. Thank you.